वर्षाचो सादो काळ 25वे सातोळे बुधवार एज्रासाच्या पुस्तकावेले वाचप सांजेच्या बलिदानाच्या वेळार हांव एज्रास परत सोरणार आयलो आनी पिंजलोली न्हेसोण आनी न्हेसपा आवरण घालून दिमीर पडलो। सर्वेश्वराक म्हज्या देवाक म्हजे हात उबारून हांवें म्हणलें, म्हज्या देवा हांव लजतां आनी म्हजें तोंड तुका दाखोवंक म्हज्या देवा हांव घाबरतां, कित्याक आमच्या तकले वयर पावसोर आमची खोटेपणां वाडल्यान आनी गुन्यांव स्वर्गाक तेंगशेचेर चोडला। आमच्या पुर्वजांच्या काळार जावन ते आतां पर्यंत आमचो गुन्यांव भोवड आमच्या खोटेपणांक लागून आमकां आमच्या राजांक आनी आमच्या याज्ञिकांक दुसऱ्या देशाच्या राजाच्या हातान घाली आनी आमकां तोरसादीक गुलामपणांक लुटीक आनी लजेक पावयली। ही आमची गोत आज, पूण आतां उचित सर्वेश्वरान आमच्या देवान आपल्या उपरांत आमचो एक उरलोलो जोमो सांबाळून दवरलो आनी आपल्या पवित्र जाग्यार आमकां आसरो दिलो। हे भाशेन आमच्या देवान आमच्या दोळ्यांक उजवाड हाडलो आनी आमच्या गुलामपणांक आमकां नवी घोटाय दिली। आमी एक गुलामा, पूण देवान आमच्या गुलामपणान आमचेर विसर घालूंक ना। पेर्सियसच्या राजाच्या दोळ्या मुखार आपली काकूत ताणें आमकां दाखयली आनी आमच्या देवाचें मंदीर नव्यान बांदूंक आनी ताचें घोट्टान नव्यान बांदून हाडूंक ताणें आमकां रोजा मेळोवशी केली आनी जुदयान आनी जेरुजल्यान आमकां सुरक्षीत आसरो दिलो। देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार। जबाब आमचो देव जियेता साशना साशना ताचें नांव व्हड जावं। सर्वेश्वर एकदा खास लायता आनी एकदा बक्षिता। तो मनशाक खोल नरकान घालता आनी तांचो सामको भस्म जावपातली तांकां निवरायता, कोणूच ताच्या हातांतलो वाटवना। जबाब आमचो देव जियेता साशना साशना ताचें नांव व्हड जावं। राष्ट्रा मोदें ताणें तुमकां शिंपडायली, पूण थंयसरूच ताणें तुमकां आपली व्हडवीक दाखयली। सगळ्या जिव्या मनशा मुखार ताचें नांव वयर काडात। तो आमचो धोनी, आमचो देव, तोच आमचो बापूय, तोच साशना साशना। जबाब आमचो देव जियेता साशना साशना ताचें नांव व्हड जावं। पळयात कितल्या बोलेपणान तो तुमकां वागयता। व्हडल्या ताळ्यान तांचे उपकार आटोयात। न्हीद करतल्या सर्वेश्वराचें नांव वयर काडात। काळजाच्या राजाची वाखाणणी करात। जबाब आमचो देव जियेता साशना साशनांक ताचें नांव व्हड जावं। हांव जाल्यार म्हज्या परदेसान ताची वाखाणणी करून गायतां। पातोक केलेल्या राष्ट्राक ताची पदवी आनी वर्तेपण पुरगट कोत्ता। जबाब आमचो देव जियेता साशना साशनांक ताचें नांव व्हड जावं। पातक्या न्हू ताचेशी परतून येयात। तुमची चाल ताचे मुखार प्रामाणीकपणाची जावं दी। व्हडयेक तो तुमकां आपले भलेपण दाखयतलो आनी तुमची दया करतलो। जबाब आमचो देव जियेता साशना साशनांक ताचें नांव व्हड जावं। सर्वेश्वराक जोय जोय। देवाचे राज लागी पावला, जिवीत बदलात आनी शुभवर्तमान मानून घेयात। सर्वेश्वराक जोय। लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान। जेजून 12 जाणांक एकठांय आपूण हाडले आनी सगळे देवचार काडूंक, तशेंच पिडारोग बरो करूंक तांकां ताक आनी पदवी दिली। देवाचे राज प्रगट करचे खातीर आनी वायटाकारांक बरी करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडले। वाटेक दांडो, पोटली, गिरास, दुडू कांयच व्हरो नाका आनी दोन दोन आंगली तुमचे कडेन आसची न्हय। खंयच्याय एका घरांत भितर सरशात ते सुवातेवयले भायर सरो पर्यांत थंयच रावात। जर कोणूय तुमकां घेयना जायत, त्या नगरांतले भायर सरतना तांकां एक शिडकावणी कशी तुमच्या पांयाची धूळ पर्यांत झाडून उडयात। म्हणटोच ते भायर सरले आनी वेता थंय बुरी कबर पुरगटीत आनी पिडवंतांक बरे करीत गांवांत गांव भोंवले।
जेजुक्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता।